सुरबीसपुरा आमच्या मुखार रचणारा, काकुळथारा आमच्या मुखार पोसणारा, नीतीदारा आमच्या उडवून सुखदारा, बलिदान मानून घेतिन्या दातारा, उद्धार तुझे ऐकूक आमी हाया, जिविताचेर बांदूक आमी संध्या, प्रेरीत जावन तुझे थांव शिक्षक मिती साव, मागतां तुझे बेसाव, प्रेरीत जावन तुझे थांव शिक्षक मिती साव, मागतां तुझे बेसाव. सुरबीसपुरा आमच्या मुखार रचणारा, काकुळथारा आमच्या मुखार पोसणारा, नीतीदारा आमच्या उडवून सुखदारा, बलिदान मानून घेतिन्या दातारा. पवित्र नदीच्या नावान मिसाचें बलिदान प्रारंभ करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवें. आमेन. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसूं. जेजू बाळकांतय म्हज्या भावन आनी भयणीनो, जेजू बाळकाक मान करूंक तशेंच अर्गां दिवंक आनी सबार्थे संवाद घेवन आदार मागूंक आमी संगत जमल्या. आयच्या वचपातावन आमी नियाळसो विशय देवाच्यो वाटो समजूंक आमकां उक्तें मौन गरजेचें. हेच्या भांजलान जेजू आनी जुदेमा मदें जावचो तो वाद विवाद सवालां जापी आमी पळयता. जेजू आपूण कोण म्हूण सांगूंक तिडसिल्यारय जुदेव ते समजूंक तयार जावंक नान तांणी ताका मारूंक फातोर विंचले म्हूण आमकां वांजेल सांगता. जेजूक सडीत गुंडायेन वळखूंक ताच्या वाटेन चलोवंक ताचें उतर आयकूंक आयचो चिवासपा आमकां उलो दित आसतना ती सुकृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. जेजूचो पाटलाव करूंक ताचो सांगात सोदूंक आमी फाटीं सरल्या तर थोडो वेळ मौन रावन सर आमच्या ल्हान व्हड पातकांची आमी दूख धरया. संगत म्हणया. हांव पातकी सर्वदेवा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासून तुगे सुद्दां संकार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमकां देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुये. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुका आमी उलो मारता आमकां पाव. तुका कुळदार देखून तुजेर आमी विश्वास दवरता. दयेन आमकां राख, आमची पातकां धुवन काडून आमकां नितळ कर
आनी तुवें बसायल्लें दायज जोडूंक आमकां संपूर्णायेन आयते कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सोवें पवित्रत्मेच्या एकपणान चेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. अब्राम धरणेर सरपटलो आनी देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, हो तो सल्लो हांव तुजे कडेन करतां तो. साबार राष्ट्रांचो बापूय तूं जातलोय. ह्या फुडें तुजें नांव अब्राम न्हय, तुजें नांव अब्राहम जावंक जाय. कित्याक हांव तुका साबार राष्ट्रांचो मूळ बापूय करतलो. हांव तुका फळाभरीत करतलो आनी व्हड संतत तुका दितलो. राय तुजे तावन उपजतले. तुजे कडेन आनी तुजे उपरांत तुज्या वंशजा कडेन संतती तावन संतते पर्यंत हांव म्हजो सल्लो शाश्वत सांबाळटलो. तुजो आनी तुजे संततीचो देव हांव जातलो. तुका आनी तुजे उपरांत तुज्या वंशजांक तूं आतां वस्ती करून आसाय तो देश हांव दितलो. सगळो कानान देश तुजे संततेक शाश्वत मेळटलो आनी हांव तांचो देव जातलो. आनी देवान अब्राहमाक म्हळें, पूण तूं म्हजो सल्लो सांबाळटलोय. तूं आनी तुजे फाटल्यान येतले ते तुजे वंशज संतते तावन संतते पर्यंत तो सांबाळटल्यांक. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. सर्वेस्परा सदाकाल आपल्या करारासो उदास आसा. सर्वेस्परासो आनी ताची पदवेसो आसरो किया. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. ताणे केल्या सर्या विस्मितांचो उगडास काडा. ताणे उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मोती खाडा. सर्वेस्परा सदाकाल आपल्या करारासो उदास आसा. ताच्या साकरा अब्रामाच्या भुरग्या बाळानो. ताणे विंसून काडलेल्या इस्रायेलीच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटात तोच आमचो देव. ताची विधी नियमा आख्या संवसारार चलता. सर्वेस्परा सदाकाल आपल्या करारासो उदास आसा. ताणे केल्ले बसवणेचो हजार तकल्या पर्या. ताणे केल्ल्या सोल्याचो सदांकाल ताका उगडास आसा. ताणे अब्रामासवे केल्लो करार. इसाकाक सापुतकाल दिल्ली बास तिसती. सर्वेस्परा सदाकाल आपल्या करारासो उदास आसा. सर्वेस्परा सदाकाल आपल्या करारासो उदास आसा. तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पवित्राया.
तुमची काळसा दारूण करिनाका म्हाका सर्वीस पुरासो ताळो आयका वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पुरित्राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पुरित्राया सर्वेस फॉर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोन्यासो जो हांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजून सुदैवा लागीं म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हजें उतर पाळता तो केदें स्मरण देखचो ना सुदैवानी ताका म्हळें तुका देंवसार लागला म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें अब्राहम मौन पावलो प्रवादी मौन पावल्यात आनी तूं जो कोण म्हजें उतर पाळता तो मौन देखचो ना म्हूण सांगताय तूं कितें मौन पाविल्ल्या आमच्या अब्राहमा प्रास उरतो गाय प्रवादी मौन पावले तूं आपूण कोण म्हूण सांगूंक सोदताय जेजून जाप दिली हांवें म्हजेच वडवेक उलयना जाल्यार म्हजे वडवेक एक मोल ना म्हजी वडवेक उलोवंक म्हजो बाप आसा त्या बापाकच तो आमचो देव म्हूण तुमी म्हणटात तुमी ताका वळखतात पूण हांव ताका वळखतां आनी हांव ताका वळखना म्हूण जाल्यार तुमचे बरेच हांवें फटकिरो जायन पूण ताका हांव वळखतां आनी ताचें उतरय पाळतां तुमच्या बापा अब्राहमाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोश जालो ताणें तो पळयलो आनी ताका आनंद जालो तितल्यार सुदेव म्हणाले तुका 50 वर्सां सयत जावंक ना तुवें अब्राहमाक पळयलाय कितें जेजून ताका म्हळें सतत हांव तुमकां सांगतां अब्राहमाच्या आदींच हांव आसा तवळ ताणें ताका मारूंक फातोर विंचले पूण जेजू लिपलो आनी देवळांतलो भायर सरून गेलो देवाचे उतर हे वखली तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या भावन आनी भयणीनो आज आमी नियाळ करचो विशय देवाच्यो वाटो समजूंक आमकां जाय उक्तें मौन एक फामाद व्यक्ती एक पावटी एका इश्टाच्या घरा समाजीक कार्याक म्हूण तो थंयसर पावलो आनी थंयसर पावता आसतना त्या गेटी लागसर आसल्या गेटी लागीं आसल्या वॉचमॅनान ताका सोडूंक ना कित्याक ताचें नेसान बरें नातलें परत तो फाटीं गेलो बरें कर न्हेसून टिप टॉप जावन परत आयलो आनी त्या व्यक्तीक ताका भितर वचूंक सोडलें मनशाचें मोल न्हेसनाचेर अधिकाराचेर पयशांचेर आसा गी म्हणल्या सवालाक वय म्हणली जाप जायत्या फावटी तुर्तान येता कित्याक जायत्या फावटी बाह्य संगती पळोवन त्या मनशाक आमी मोल बांदता जें कितें दिसता जें कितें पळोवंक दिसता तें आमी सारकें वा सत म्हूण उक्त्यान आमी सांगता जेजू वडेक रावळेरान जल्मोंक ना बगार दुबळो जावन एका गोट्यान जल्मालो तो सुतेऱ्याचो पूत पूण ताणें आपूण देवाचो पूत म्हूण सांगचें तरी कशें म्हणटा आसतना हें सुदेवांक तोडवंक जालें ना आनी पवित्र पुस्तक सांगता तांणी फातोर विंचलें म्हणून दुबळो जावन जल्मल्ल्यान जेजून जायते सोंसी जय पडलें विरोधपण तिरस्कार ताका भोगूंक मेळ्ळे दुबळो जावन ताणें सगळ्या मनशाकुळाची सोडवण केली आनी हें समजूंक जाय ही जनवाय आमकां समजूंक जाय आमकां उक्तें मौन कित्याक एका कुशीन म्हजी कूस आसा आनी एक कूस आसा आनी एक सारकी कूस आसा आनी ती जावन आसा देवाची कूस जेजू आनी जुदेवा मदें
जावचें तो जमसो तो वाद विवाद सवालां जापी वाद प्रतिवाद हेच्या वांजेलांत आमी पळयता. जुदेव हर एक संगतींनी तांणी बाह्य रितीन कितें सकट जाता तें तांणी पळयलें. जनवाय वापरली कित्याक ते शक्ती जाणारी बुदवंत मनीस नियम शास्त्र तांकां कळीत आसलें देखून जें कितें बाह्य रितीन पळोवंक साध्य आसा तें सकट पळोवन हो व्यक्ती कोण म्हणून तांणी सोदूंक प्रयत्न केलें. पूण हें तांकां समजूंक जालें ना कित्याक जेजू आयच्या वाक्यालांत सांगता जो कोण म्हजें उतर आयकता तो मरण देखचो ना, तो जिवीत सोदतलो. अब्रामाच्या की पयलें हांव आसुल्लो, तुका आनीक 50 वर्सां जावंक नात म्हणलें सवाल ते थंयसर घालतात. आत्मीक संगती समजूंक ही जनवाय संवसारी जनवाय तांकां उपकाराक पडली ना. आपूण कोण म्हणून जेजून सुरवेरस सगळ्यांक कळीत केल्लें. जुआंवच्या पयल्या अध्यायांत आमी वाचता जुआंवचो अध्याय 1 वाक्य 18 कोणेय देवाक केदेंच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपान आसा त्या एकल्याच पुतान बापाची वळख करून दिल्या. म्हळ्यार सुरवेरस जेजू आपल्या बापाच्या गोपांत आसुल्लो, बापाच्या संबंधांत आसुल्लो म्हणलो विशय जुआंवच्या पयल्या अध्यायांत आमकां स्पश्ट आसा. जुआंवच्या 6व्या अध्यायांत जेजू येवकरिस्ता विशीं शिकोवण दिता आसतना हांव जावन आसा सर्गींत हांव देवलोलो उंडो आनी ह्या जुजेच्या पुतान सर्गींत हांव उंडो आमकां कसो दिवचो म्हणलें सवाल तांकां सारकें दिसना. जुआंवच्या 9व्या अध्यायांत तेका कुरड्याक दिश्ट दिल्या उपरांत तो व्यक्ती येवन जुदेवांक सांगता आनी त्या वेळार ते म्हणटात पातकाक जल्मून ल्हान व्हड जाल्लो आमकां कितें शिकयत. पातकान जल्माल्लो एका व्यक्तीन बापा विशीं आमकां कितें सांगूंक साध्य म्हणलें सवाल जुदेव घालतात. म्हळ्यार हर एका संगतींनी बाह्य रितीन ते पळोवन आत्मीक समजुनी जोडूंक प्रयत्न करतात पूण तांच्यान तें जालें ना. केदाळा संवसारी जनवायेन तांकां सारकी जाप मेळना त्या वेळार उतरां काम करिनात. जेजूक मारूंक तांणी फातर वेंचले. संवसारी जिवितांत आमी हेंच पळयता केदाळा जावं पुरो कुटुंबांत समाजेंत केदाळा हांवें सांगचें हेरांक समजना वा हांवें सांगलें हेर पाळोवंक तयार नात. त्या वेळार जें कितें हाताक मेळटा तें आमी काण घेता. हेरांक जीवशी मारूंक हाताक मेळिल्लें हातेर आमी काण घेता आनी त्या व्यक्तीक आमी मारूंक सोदता. भाऊ भयणीनो, आयच्या ह्या गडितांत आयच्या ह्या वांजेलांत आमकां मेळचो संदेश तरी कसलो. जुदेव सवालां घालतात, जाप सवालां जापी वाद प्रतिवाद थंयसर चलता आनी जुदेव हांगासर कितेंच समजूंक ना तरी ह्या गणिता मुखांतर ह्या संवादा मुखांतर एक संदेश आमकां स्पश्ट आसा. ह्या संवादा मुखांतर जेजू विशीं बापा विशीं जायती समजोवणी आमकां लाभता. चिंतया इस्कॉलांत एक व्यक्ती सवाल विचारतर इस्कॉलांत एकलो क्लासरुमांत एकलो व्यक्ती एक भुरगो टिचेर एक सवाल विचारता तर ते सवाल ताचे मात्र न्ही ताका मात्र समजोवना म्हण न्ही. ताणें सवाल विचारता आसतना थंयसर आसलेल्या बाकीच्या सर्वांक जोगती जाप मेळटा. देखून हांगासर जगी तो वाद विवाद चलता, सवाल जापी चलतात आनी तो आमकां बापाची जेजूची वळख संपूर्ण रितीन समजूंक मेळटा. दुसरें जावन जेजूचें उतर आमकां आमी आयकूंक जाय म्हणलो संदेश आसा. जो कोण देवाचें उतर पाळटा तो मरण देखचो ना, तो जिवीत जोडटलो म्हणलो संदेश एवांजेलांत स्पश्ट आसा. जेजूक वळख केल्ल्या शिवाय बापाक वळखूंक असाध्य म्हणलें हांगासर आमकां स्पश्ट दिसता. अब्रामाच्या आदींच हांव आसुल्लो. जुआंवच्या सुरवातेचीं उतरां आमी वाचता. वेळा काळा वरवीं शब्द आसलो, शब्द देवा थंय आसलो आनी शब्द तो देव जावन आसलो. शब्द मनीस जालो आनी तो आमचे मदें जियेलो आनी ह्या मुखांतर जेजूचें पूर्व अस्तित्व आसलें. अब्रामाच्या आदीं हांव आसलो म्हणलो विशय जुआंवच्या पयल्या अध्यायांत त्या पयल्या वाक्यांतच आमकां स्पश्ट जाता.
अब्राहमान देवाचें उतर पाडलें आनी देवाक तो मोगाचो व्यक्ती जालो. अब्राहम हांगासर हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता ताका नवें नांव मेळ्ळें. अब्राहम आसलो अब्राहम तो जालो, म्हळ्यार बापाक संपूर्ण अधीन जाल्लो व्यक्ती तो जालो. कित्याक आमी देवाचें उतर पाळता ताच्या मोगान संपूर्ण रितीन ताच्या मोगांत रावूंक आमी शकता. आमकां जेजू मुखांत्र लाभलां तें उतर हर एक दीस वाचून नियाळ करून त्या उतरा प्रकार जियोंक आनी सासणीक जिवी सोडूंक कृपा आमी मागून घेवया. जेजून सनवायेन बाह्य रितीन समजूंक न्ही, बगार ताची जन्वाय ताच्या मोगांत रावून ताच्या उतरा प्रकार जियोन नियाळ करूंक कृपा आमी मागया. आनी तसो जेजू क्रिस्त परत ह्या वेदेर उंड्या आनी वायना रुपार आसरसत आसतना देवाच्या मोगांत रावूंक ताची नीज जन्वाय आपणावंक कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार ही कृपा आमी मागून घेवया. आमेन. एक तिळसोवणी आयच्या दिसाची काणीक देवाच्या आनी पेल्याच्या सवेंत जिवीत सरयल्ल्या मलगडे आनी पिडेस्त ह्या जाकाच्या भलायकी निधी खातीर जावन आसतली. तुमचें उदार म्हूण दाखोवंक आमी विनंती करता. भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली सावंदी म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, तुका हे यज्ञ समर्पीत हांव. ताजे तुजे दयाळ दिश्ट घाल. ताजे वरवीं आमची काळजां आनी आमचे जिणेची साल बदल आनी सगळ्या संवसारांत तुजे सोडवण पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नफें. आमेन. सर्वेस्पार तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचे काळजां उबारुये. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुये. वैशमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्वकळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. कायदो नितेसो आनी आमच्या फायदे आसूं. आमच्या कुडेक आमी दंडोवम दितना अवगुणाचें तूं बोळ मडताय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. तेच चीज उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थर महिमा वाकणटात. तांचे सांगात आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dălbarasul surveți părtă. Sârcanii sumsa, orla tucea voi baban, vom sârgi tu ca ceice. Surveți pura cinavi, e tata ca ce.
बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून तेणे पवित्र कर म्हूण आमी मागता सावंती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस स्मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो कदेन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस केयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पवची. तेच परी जेवण दस ताणें काल्स घेतली कनव्यान तेन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस केयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नेक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे बसूत आनी सुमेस मनशा पासून तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सोगोट परगतूय तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवन तोंडावर तुवे आमकां सोडलाय सुमिया संसाराच्या सुगंधारा आमची सर्वंत जी क्रिस्ताची बापा जेजूच्या मरणासो पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी जिवीत सोडा आनी सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका धन्यवाद आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रतिमेचे विस्तारले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे आजिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मागंत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोबसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीच्या कोत कर तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें फजळीत म्हाका मोड पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आमकां मरे देवाचे मे सांगाते मागेवन जुजे तिजो पती मागेवन दर बुता आनी सरकाळी तुका मावरान सगळ्या भक्तां बरोबर सत्संगाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजे महिमा गोमूक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जे हेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदा बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमेन. सर आमची वैयक्तीक कुटुंबाची मागणी संगता घाल जितून शिकयल्लें प्रार्थन संगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दीस पळोवया आनी आमी आमचे सकयल्यांक शिकयता तशें आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळीन पडोवन दिनाका पूण सर्वेस परात सर्वायठांतलें आमकां निवार देखणुयाचे वेतान सवस कायम कांदी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशे नत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटाय कित्यार सुरती पदी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक
सुमे दिसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे ताका शांती देणे कोटान सांबाळ. तुजे तने राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सुमे आसूं. मायमग सुकुर्तू सावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेली आमची काकूक आमची काकूक देवाची शेळी संसाराची पाप काढतेली देवाची शेळी संसाराची पाप काढतेली आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ओ जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी सुमया तुवें म्हणचे पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन.
थोडो वेळ मावून रवया काळजांत आयिल्ल्या चिजू कमी अर्कां देवया. हो नवो दीस आमकां फावो केला, चिजून आमकां राखलां, सांबाळलां. ताचें उतर आमकां दिलां. चुकोन म्हजें उतर पाळता तो मरण देखसो ना. चुकोन म्हजें उतर आयकता ताका जिवीत लाभता. हो संदेश आज आमकां लाभला. ताचें उतर वाचूंक, नियाळ करूंक, ताच्या उतरा प्रकार जियोंक, ताची खुशी जाणा जावं. काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं आमी मावनपणी मागून घेवया, जेजू अर्गां देवया. उबे रावया. प्रार्थोये. कनवळ्या बापा, आमच्या आत्मीक पोशना तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रगत दिताय. हे सोडवणेचें देणें घेवन आमी आतां दोशी जाल्या. ताचे वरवीं सरकार तुज्या सस्नीक जिवितान आमकां वांटो दी म्हूण मागता. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नफींग. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची उपकार. दय करून बसा. गुड मॉर्निंग. आयचे मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या मनदेक बाप आयवन डिसोजा आनी फादर जोझफ डिसोजा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. बಳ್ಳारी, गुलबर्गा, लोंडा, बेलुरू असल्या उत्तर कर्नाटकांतल्या मिसांव जाग्यांनी आमी इस्कॉलां उक्तीं करन थंयसर भुरग्यांक बरें शिकप दिवचे मुखांत्र तांच्या फुडाराचें बरें जावच्याक तशें समाज सुदारण जावचें थंय वावुरते आसा. ह्या दिशेन ब्रेस्तराचें तुमी दिवची काणीक आमी विनियोग करते आसा. तुमच्या उदार मनाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. थंयसर आसच्या इस्कॉलांनी लायब्ररी आसात आनी तांकां बुकांची गरज आसा. जर तुमच्या घरांनी भुरग्यांक वाचूंक जावचें तसलें बूक आसात तर आमकां तुमी हाडून दिवयेत. आमी ते भुरग्यांच्या उपयोग खातीर थंयसर सोडटले. काणिकेचे बूक, जनरल नॉलेज, ग्रामर, सायन्स, डायजेस्ट, डिक्शनरी, डिस्कवरी बुक आनी हेर. ह्या वर्साची कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी फेस्ता वेळार मूक धरली आनी जायतीं आपणाक मेळोवंक ना म्हूण सुरसुरतालीं. आतां थोड्यो प्रतयो स्टॉलान मेळटात. जे कोणाक मेळोवंक ना तुमी ती स्टॉल आतां घेवची. आयची काणीक पिडेस्तांनी प्रायवंत याजकांच्या भलायके निधी खातीर आमी वापरता. उदार म्हूण दाखयल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जर कोणायकी हेर रितीन कुमोग करूंक जाय तर तुमी आमकां भेटचें. ह्या करिस्माच्या ब्रेस्तरांनी मिसा पयलें आमी कुर्साची वाट नियाळ्ळी. हाचें मुखेलपण आमचो कॉयर मिस्त्री सायमनान घेतिल्लें. ताका तशें नियाळ वसल्ल्या सर वाचप्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. MCC बँकांत सुमार 50 हुद्द्यांक आनी हेर जाग्यांनी कामाक अवकाश आसचे विशीं विवजर नोटीस बोर्डार घाला. अर्ह अभ्यार्थींनी ह्या दिशेन कार्याक दिवचें. युरोप आनी इस्रायल ह्या पवित्र जाग्यांक आसा करच्या यात्रीक पयणाक तुमकां स्वागत आसा. सडीत विवरा खातीर तुमी आमकां मेळचें. आज सांजेर 5 वरार रुजाई कॅथेड्रलांत सक्रामेंत दिता आसतना वापरची पवित्र तेलां बेंजार करचें मीस चलता. हाका क्रिजम मीस म्हणटा. निमाण्या ब्रेस्तारा भेटेचें जाल्लें हें मीस सर्व याजकांक त्या दिसा तांच्या फिरगजांनी निमाण्या ब्रेस्तराची लितुर्जी आसा देखून निमाण्या ब्रेस्तराच्या पयलींच्या ब्रेस्तरा म्हणजे आज आमच्या दियेसीजेन तें भेटयतात. दियेसीजेंत वावर करचे सर्व याजक दियेसीसच्या गवळी बापा संगी मेळोवन भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान गवळी बापा संगी आसच्या एकवटाची कुणाय वय.
तुमचे एक ल्हान मागणें सर्व याजक पसोत आसो. येवसो आयतार सोम्याच्या पाशम असो आयतार वा ताळयांचो आयतार त्या मुखांतर आमी भाग्यवंत हप्त्याक पायतेंगताव. त्या दिसा सकाळीं 6 वरार पयले मीस, 7 वरार कार्मेल मायच्या ग्रट्टे लागीं ताळयो बेंजार आनी उपरांत पुरशांव आनी 7:30 वरार हांगा दुसरें मीस आसतलें. भाग्यवंत हप्त्यांत फाटल्या सुमार 13 वर्सां तावन आमी 40 वरांचें निरंतर सक्रामेंताचें आराधन चलोवन व्हरते आसा. ह्या वर्सा हें आराधन मार्च 26 म्हणजे 20 आनी 6 तारखेर भाग्यवंत हप्त्यांतल्या मंगळारा सकाळीं 6 वरार मिसा सोवें आराम जावन बुधवारा दीस सांजेर 9 वरार मिसा सोवें सोमता. हर एका घंट्याक हांगासर एक पंगड येवन हें आराधन चलोवन व्हरतात. स्तुती होगळापो, शिकोवन, विनवणे मागणे, आराधन, पेकोवणे मागणे सोवें, कीर्तन आनी स्तुती, लेक्सियो दिविना, देवाच्या उतराचें ध्यान, भजन आनी सुम्याचें भजन, संगीत वजंत्र आनी स्तुती, तेजे मागणे आनी नायट विजील अशें विविध प्रकारांची मागण्या रीत वापरून हें 40 वरांचें आराधन आमी चलयतल्या. जागरणेची रात मंगळारा दीस रातीं मनदीक बाप अब्राहम डिसोजा SVD मुल्की, बाप आल्बन डिसोजा सान लॉरेसाची मायनर बेसिलिका आत्तूर, बाप रिचर्ड क्वाड्रस कापुचिन बिजय आनी बाप सिरिल लोबो अनुग्रह उडपी हे चलोवन व्हरतले. ह्या संदर्भार कुमसारचो सक्रामेंत जोडूंकी अवकाश आसा. तुमी ह्या भक्तीक कार्यान भाग घेवन 40 दिसांचो हो करिश्मो भरतेक पावय जाय म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. सकाळीं 40 वरां येवन बसचें म्हूण ना. काल एक विचारताली 40 वरां कशें बसचें फादर म्हूण. तुमकां अवकाश जाता त्या प्रमाणे येवन तुमी ह्या आराधनांत भाग घेवयात. ह्या पोटीचें हें निरंतर आराधन आनी आमच्या देशा पसोत प्रत्येक जावन आनी पवित्र सभेच्या गरजां पसोत आमी भेटयतल्या. संविधानाची मोलां उखलून धरचे लोका प्रतिनिधी तशेंच एक जातीयतीत सरकार रचून येवं दी म्हूण आमी मागतल्या. ह्या पसोत तुमी तुमच्या तेरसा वेळार मागोवंक उडास दवरचें. येवसो ब्रेस्तार निमाणो ब्रेस्तार देखून हांगासर नोवेनाची मिसा आसतिनांत संजेची लितुर्जी म्हणजे सोम्याच्या निमाणे जेवणाचो संभ्रम संजेच्या 6 वरार हांगासर चलता. भाग्यवंत हप्त्यांतल्या भक्तीक सेरेमनी विशीं विवर नोटीस बोर्डार तशें फ्लेक्सार आसा. फाल्यां शुक्रार सांजेर 5:30 वरार कुर्सवाट, उपरांत मीस तशेंच आयतारा सांजेच्या 5:30 वरार पुणशेताच्या वाठारांत कुर्सवाट आनी बायबल स्टडी आनी सक्रामेंताचें आराधन आसतलें. आज उंडो आनी तणपिवनाक दान दिलां. नोएल पिंटो आनी कुटाम बोंडंतिला, ऑल्विन आनी झिटा ऑलिवेरा आळापे पडेल. तांकां आनी तुमकां सुमेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां नवेना खातीर दिमी म्हणया. प्रागच्या बळका जेजूचें नवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावन समजो मनशाक पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हळ्यार हांव ताका ननाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण वाडलो. बाळपणांत हांव हो मनशाक तुज्या सर्गर्सांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळूक म्हणटा तितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. सर आमची त्या सवां जेजू बाळकां मुखार दवरया. सैत्यांनी तांच्या त्या सवां पासून मागोवंक सांगलां. सैत्यांनी हांगासर दिल्यान कश्टार आसात, पिडेंत आसात, कामाच्या सोदनेर आसात. विविध रितींनी कुस्टूंच्या आमच्या भाव भयणी पासून आमची त्या सवां जेजू बाळकां मुखार दवरया. कुटुंबांतल्या सर आमच्या सांद्यां पासून मागया. मलगडे आमच्या भाव भयणी पासून आस्पत्र्यांनी घरांनी कुस्टूंच्या आनी तांची सक्री करच्या भाव भयणी पासून भुरग्यां पासून परगांवांत काम करच्या कुटुंबाच्या सांद्यां पासून कामाच्या सुज्ञेर आसच्या आमच्या भाव भयणी पासून ल्हान वा व्हड रितीन हर एक रितीन आमी कश्टातांव पिडेक वळोवंक जातांव, निराशी जातांव, बरो संबंद रोसूंक आमी कश्टातांव. सर आमची वैयक्तीक कुटुंबाच्यो गरजो भावार्थान जेजू बाळकां मुखार दवरया. म्हाका तुमी घेतल्या सुद्दां तुमकां मेळटलें.
पळया तुमकां उक्तें जातलें, जो कोण मागता तो घेता. हेच बावडतान जेजू मुखार, जेजू बाळका मुखार आमची मागणी दवरया. जेजून सांगलेली ती उतरां, येया तुमी कश्टांतल्यान वचून ववयतल्यान हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें सूं वावूंक सुलभ, म्हजें वजें हाळू. कश्टांचें आमचें वजें जेजू मात्र हाळू करूंक शकता. देखून आमची मागणी, आमचे कश्ट, आमचें निरासपण, आमचे समस्ये, आमचें काम, आमचो वावरातळ हर एक जेजू बाळका मुखार समर्पण दिवया. सांगाता म्हणया, ए बगेवून जेजू बाळका, तुजे सर कापी केले आसा आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसा. उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेनाय तुज्या बेसावांनी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मुरे कृपेन बोलेले सुमी तुजे सांगाता, श्री आमी तर तूं सुदैव आनी सेवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नमान मुरे कृपेन बोलेले सुमी तुजे सांगाता, श्री आमी तर तूं सुदैव आनी सेवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. नमान मुरे कृपेन बोलेले सुमी तुजे सांगाता, श्री आमी तर तूं सुदैव आनी सेवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घालणे आमचे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घालणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घालणे आमचे मागणे. जेजू बाळकाक मागणे. हे अच्या पंचा जेजू बाळका त्या बेसार कळसांचेर एका कुळतीची दिश्ट काल म्हूण कार आमी सरपडून मागता. इतलें बेरमतीन बरयलें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतले अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरास पावन इकोमोक आनी बुसावन आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या आमी तुका वर्णुच्या सदांच. जेजू बाळकान आमचे वयर वतुल्ल्या सर्व अजापां खातीर, महात कार्यां खातीर माऊनपणी अर्गां दिवया. सांगाता म्हणया, ए भोवदार बाळूक जेजू, जे मुखार आमी सरपडटा, तुवें आमकां दया केल्या देवडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. ज्यो काकुळते आमी वर्णयतल्या, तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता. ते मरिफात तुजे भक्त सगळ्यान विस्तारून दी. बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. आनी महिमा सांग आशिर्वाद. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वातवरूं. तुमच्या बाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोवे जेत आनी रास करता ससनाच्या ससना. नमन तुका जेजू बाळका, नमन तुका मुरली साळका. नमन तुका जेजू बाळका, नमन तुका मुरली साळका. तुका वंदी
वैभवनिता उपकारांक तुझ्या अस्तित्वास का भेटोयता महिमा वागून वगळी कुसारता बापा तांतुर्पे बेसावान गाठून म्हाका दिवस मुनी सालो मुये खुशी समोर आयलो भक्ती नुरपे मुखार वाढलो देवा कुशीकात रावलो नमन तुका जेजू बाळका नमन तुका मुये साळका नमन तुका जेजू बाळका नमन तुका मुये साळका मुखार पुत्रा सोवे औकार मुरी आशीर्वादी आमकां भाग्यवंत हप्त्यांत बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर मांडून हाडटा 40 वरांचे निरंतर सक्रामेंताचे आराधन हे आराधन भाग्यवंत हप्त्यांतल्या मंगळारा सकाळी 6 वरार मिसा सोवे आराम जावन बुधवारा सांजेर 9 वरार मिसा सोवे संपता स्तुती होगळापो शिकवण विनवणे मागणे आराधन पेकवणे मागणे सोवे कीर्तनाने स्तुती लेक्सियो दिविना देवाच्या उतराचे ध्यान भजनाने सोम्याचे भजन संगीत वजंत्राने स्तुती तेजे मागणे आणि नाईट विजल असे विविध प्रकारांची मागण्या रीत वापरणं हे 40 वरांचे आराधन आम्ही चलयतले मंगळारा दीस राती जागरणेची रात मनदिक बाब अब्राहम डिसोजा SVD मुल्की मनदिक बाब अल्बन डिसोजा सा लोरेसाचे बसिलिका अत्तूरू मनदिक बाब रिचर्ड क्वाड्रस कपुचिन विजय आणि मनदिक बाब सिरिल लोबो अनुग्रह उडपी हे सोलोन वर्तेले या आराधना वेळार कुमसारसो सक्रामेंत जोडूंकी अवकाश आसा या वर्सा आमचो देश जेराल एलिसावाक तयाराय जाता आसतना आमच्या देशाक संविधानाची मोला उखलून दवरचो एक जात्यातीत सरकार रचून येऊन दे म्हणून आम्ही मागतेले तुम्ही येया तुमच्या कुटुंबाची तेसावां घेऊन येया आणि या 40 वरांच्या आराधना सोवे 40 दिसाचो करेस्मो बर्तेक हाडया